क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां सुमेस्ता कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आज आमी संभ्रमताव साद्या काळाचो तिसरो आयतार आनी आयच्या दिसा आमकां आसा वांजेल मातेवाचो 4थो अध्याय 12 ते 17 वळी म्हणसर. ह्या वांजेलान आमकां आयकोंक मेळटा पयल्यान जेजू नाजरेतावन कफरनाहूम वेता आनी थंयसर ताचे दिसपट्टें काम आनी ताचो वावर तो आरंभ करता. आनी थंयसर ताका खबर मेळ्ळी कित्याक जुवांक तांणी बंदडेन घाल्लो आनी जुवांचींच उतरां उसारन जेजू बरी खबर परगट करता लोकांक. तुमची पातकां वळखा कित्याक सर्गेचें रास लागीं पावला म्हणून. मातेवाच्या 3ऱ्या अध्यायांतली 2री वळ आनी 4थ्या अध्यायान 17वी वळ. आनी ताच्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक तो विंचता आनी ह्या विंचोवण्यांत आमी पळयता ह्या विंचोवण्यांत आमकां एक प्रत्येक जावन एक गजाल आमकां कळीत जाता की कशें जेजू त्या गलिलयाच्या सरोवरांतल्यान सोबकण वता आसतना थंयसर पेद्रू आनी सिमोन पेद्रू आनी अँद्रू आनी तशेंच जुवांव आनी ताचो भाव जाकोब थंयसर आशिल्ले ते कितें करतात, ये आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणिल्ल्या तक्षणांच ते आपणाचीं जाळां आपणाची दोणी आनी तशेंच जुवांव आनी जाकोब आपल्या बापायक आनी कामगारांक सांडून तक्षणांच जेजू फाटल्यान वेतात. आनी हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा हांगासर आसा एका तराचो आमसोर जेजू थंय आनी तशेंच थंय शिसांक थंय. कित्याक जेजू सांगता, येया म्हजो फाटलाव करा, तुमकां हांव मनशाचे पागी करता म्हणटा आसतना थंयसर एका आमसोरान ते जेजूचो फाटलाव करतात कांयच चिंती नासतना. हें आमी समजल्या तर आमच्या जिवितांत आमी नियाळ केल्या तर भाव भयणीनो, आमचें सगळें जिवीत जावन आसा जेजूचो फाटलाव करचें. कित्याक निमाणें हो संवसार सांडून वता आसतना जर तर आमी जेजूचे खरें शिस जावन ह्या संवसारांत जियेता आमकां खंयच्याशीच परवना. कशें त्या शिसांनी आपणाची दोण जाळां कामगारांक आपल्या बापायक आनी आपणाचो धंदो आनी आपणाचें काम सांडून ते जेजूच्या फाटलाव केलें की कित्याक थंयसर तांकां एका तराची उर्बा आसली. जेजूचो फाटलाव करी जाय, बरी खबर परगट करी जाय. आमकां सोमेस्तांक क्रिस्तांवांक बाप्तिस्मांत आपोवणें मेळ्ळां. आमी जावंक जाय जेजूचे खरें शिस आनी जेजून आमकां आपयलां, बाप्तिस्मांत आमकां आपयलां. फकत याजकांक, धार्मिकांक, पापसाहेबाक, कार्डिनलांक आनी बिस्पांक मात्र न्ही, आमकां सोमेस्तांक जेजूची ती बरी खबर परगट करूंक जेजूनच आपयलां. म्हणटच आमचो ध्याय, आमचें ध्यान, आमचें गिन्यान, आमचो शेवट जावंक जाय जेजूचो फाटलाव करून लोकांक आमी जेजू थंय वडचेत आसतलो. आमच्या जिवितांत आमी जायतें काम करता. आमचें कुटुंब आसा, आमची बायल भुरगीं आसात, आमची आस्त आसा, आमची बदीक आसा, आमचें काम आसा, हें सर्व आमकां आदार दिवंक जाय जेजूचो फाटलाव करूंक. कित्याक निमाणें आमी कितलें जोडल्यार, कितलें आमचें तें आसल्यार, कितली भलायकी आसल्यार निमाणें हो संवसार सांडून वता आसतना आमकां सोमेस्तांक समाधान दिवचो तो जेजू मात्र. कित्याक आमी जेजूच्या घरा वेता. कशें जुवांवच्या वांजेलांत 14व्या अध्यायांत 2ऱ्या वळेंत जेजून सांगिल्ले प्रमाणे, म्हज्या बापायच्या घरा आसात तीं कुडां तुमकां हांव तयार करतलो. हांव एक दीस वेतलो आनी तुमकां म्हजें थंय व्हड हांव सर्गीच्या राजाक बापाच्या घरा त्या कुडांत हांवें तयार केल्ल्या जाग्यार सुवातेर तुमकां हाडूंक हांव येतलो म्हणून. म्हणटच देवाचें राज म्हूण सांगल्यार आमच्या कामा मुखांतर, आमच्या कुटुंबा मुखांतर, आमच्या भुरग्यां मुखांतर, आमच्या आवय बापाय मुखांतर, आमच्या सैऱ्या दैऱ्या मुखांतर, आमच्या शेजाऱ्याच्या मोगाच्या इश्टा मुखांतर आमी जावंक जाय देवाचें राज ह्या संवसारांत परगट करचें. ती हातेरां आनी निमाणें
आमी हो संवसार सांडून वता आसतना आमचो शेवट उद्देश आनी आमचो तो बरवसो आमी देवाच्या राजार दवरल्यार आमकां खंडीत जावन खंयच्याच रितीन लुकसाण जावची ना, आमी बेजारायेचे मनीस जावचे नात. आनी उपरांत जेजू कितें करता, आपल्या शिसांक आपोवन जाल्लें सो थंयच जावन हर एका जाग्याक वचून थंयच्या सिनागोगांनी देवाची बरी खबर परगट करून तो आराम करता. हें समजल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या वांजेलाक आमकां एक अपुरबायेचो अर्थ दिवयेत. देव आमकां आपयता, देवान आमकां आपयलां बाप्तिस्मा मुखांतर. आमी जेजू थंय एक जाल्या, आमी जेजूचें मिसांव हातीन धरलां. आमच्या जिवितांत आमी काम करता वय, काम कोणा खातीर करता? भुरग्यां खातीर करता, आवय बापाय खातीर करता, आमचे खातीर करता. पूण निमाणें शेवट कसलो की म्हणलें एक सवाल आमकांच विचारूंक जाय. आमच्या जिविताची दिशा, आमच्या जिविताचो शेवट खंयचो? फकत आस्तबदी गी, म्हजी आवय बापाय गी, म्हजी भाव भयणी गी, म्हजी भुरगीं गी, म्हजी बायल गी, म्हजो दादलो गी. शेवट हें खंयच्याच रितीन ह्या संवसारीक जिणेंत आनी संबंदांत ना. आमचो शेवट आसा जेजू थंय, जेजूच्या राजा थंय. आनी थंयच जेजू आज परगट करता कफरनावाच्या लोकांक. म्हणटच आमकां सोमेस्तांक एक अपुरबायेचें गरजेचें आपोवणें जावन आसा. देवाची बरी खबर आमी समजून घेवन आमच्या काळजांत व्हरून नियाळ करून ती बरी खबर आमच्या जिणये मुखांतर, आमच्या जिणयेच्या कामा मुखांतर, आमच्या जिणयेच्या दिसपट्ट्या जिविता मुखांतर आमी हेरांक पावसरचें करूंक हें एक आपोवणें. त्या देखून मातेवचो वांजेलो 4थो अध्यायी 12 वळीतावलो 17व्या वळी बसर आमी नियाळ करया. ह्या आयतारा आमकां सोमेस्तांक लाबोंक ती कुरपा, तें बेसांव, ती गटाय, तें बोळ आमच्या जिवितांत जेजू बरीच आमी देवाचें राज परगट करून तें हांगासर आसा करूंक आनी तशेंच देवाच्या राजाची वाट धरून आमी मुखार वचूंक. कित्याक तो जावन आसा आमचो निमाणो शेवट आनी तें जावन आसा बापाचें घर, तें जावन आसा देवाचें राज. तुमकां सुमेस्तांक बरो आयतार मागता. कार्मेल रेडियन्स आत्मीक जिणये विशयांत सडीत विवर दिवचें यूट्यूब चॅनल तुमी तुमच्या इश्टांक आनी तशेंच तुमच्या कुटुंबाच्यांक शेजाऱ्यांक वांटून घेवचें आनी सडीत मापान आत्मीक विशयांचेर नियाळ समजून घेवन नियाळ करून आमी देवा सरशीन मेटां काडची. आमेन.